Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज देवाक आराधन करचे खातीर देवाचो मोग नियाळचे खातीर क्रिस्त मरिपात देवान आमच्या जिवितांत कितें केलां तें जाण जावचे खातीर हप्त्याच्या पयल्या दिसा देवान म्हाका आनी तुमकां आमचें नांव काण ताणें आपण दिलें. Amen. हे आपोणें आवयच्या गर्भांत आसतनाच ताणें नियोजीत केल्लें जावन आसा. हो हप्त्याचो पयलो दीस 6 दीस देवान आमकां राखला आनी 7वो दीस दिला. मुखल्या 6 दिसाची आशिर्वाद हांवें पळोवच्या खातीर ह्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा वा क्रिस्ताच्या जिवंतपणाच्या दिसा ताका उलो मारचे खातीर, ताका आराधन करचे खातीर वा ताची स्तुती करचे खातीर आमकां आपोणें दिल्लें मनशान न्हय, तें देवान जावन आसा. देवाक आराधन करचें तितलो संतोश देवाक आराधन केल्ल्या वरवीं आमकां मेळटा तें समाधान दुसऱ्या खंयच्या संगतींनी आमकां मेळोंक साधना. त्या देखून म्हणटा कीर्तनकार साकांनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. त्या देखून आमी सक्कळ उबी रावया. देवाक आराधन करचे खातीर ताणें आमकां आपोवन हाडला. आमी कश्ट, सलवणी, कंत, बेजाराय, पिडा शिडा, कुटुंबाचे समस्ये, घरांतले समस्ये, भुरग्याबाळांचे समस्ये, निराशपण, कळवळे, गूण जायनातली पिडा, राजी जायनातली परिस्थिती, बोगसूंक जायनातली गडितां, मोग करूंक जायनातली सगळे आमचे जिवीत काणगोन आमी देवा मुखार आयल्या. कित्याक देव मात्र आमच्या जिवितांत सुटका दिवंक शकता. देव मात्र आमच्या एका परिस्थितींत आनी एका परिस्थितीक व्हरूंक शकता. देव मात्र ताच्या उतरां मरिपात आमचे जिवीत बदलूंक शकता. त्या देखून आमी आयिल्ले देवा मुखार म्हणजे ताच्या उतरां मुखार. त्या देखून आराधन करच्या पयलें आमकांच आमी देवाच्या हातांत आमी ओपसून दिया. 5 उंडे आनी 2 मसल्यो सोमयाच्या अधीन दिल्या वेळार ते आशिर्वादीत जाले. तशेंच आमचे जिवीत, आमची सलवणी, सगळें कितें आमच्या जिवितांत आज आमी दूख भोगून आसांगे, कोणाकी सांगोंक जायनातली थोडी गडितां आमच्या काळजांत आसात, ते सगळें आमचे तावन मेकले जाय जाल्यार ते सोमयाच्या हातांत हांवें दी जाय. केदला सोमयाच्या हातांत हांव दितां ते सगळे सोमी पळोवन काण घेता. तुजें वजें सरेस्पराचें सोड तो तुका सांबाळटलो. प्रमाणीक मनशाक तो खेदीस दंडलोंक दिवचो ना. सर तुमचो कंदुस्को ताचेर सोडा, तो तुमची जतन घेता म्हणटा. त्या देखून सगळें आमी ताचे अधीन करया आनी आराधन करतना, स्तुती करतना आमच्या जिवितांत कितेंय देवाचे कुशे विरोध आसा जाल्यार तें संपूर्ण रितीन नाश जावन दी. त्या देखून आराधन करचे पयलें कीर्तनांतलें एक उतार आमी वाचून मागीर आमी आराधन करया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 48ने कीर्तनांत 9वी आनी 10वी ओळ अशें सांगता. कीर्तनकार म्हणटा, तुज्या मंदिरांत देवा तुजो मोग आमी नियाळता. देवाच्या पांयां तळा आमी आराधन करूंक येता. थंय मात्र देवाचो मोग कितें म्हूण हांव जाणा जावंक शकता. देवाचो मोग कितें म्हूण हांवें जाणा जावन देवाक आराधन केल्यार देवान कोणा मरिपात आमचो मोग केला, तो मोग आमच्या जिवितांत आमकां राखता आनी सांबाळटा. हालेलुया. Hallelujah. 10वी ओळ सांगता, जशें तुजें नांव देवा तशें तुजी स्तुती. हालेलुया. Hallelujah. देवाचें नांव हांवें जाणा जायचें. थबाळ जर म्हणटा देवाक नांव आसा की म्हणून, पण हांगासर देवाचें उतर सांगता,
जशें तुजें नांव देवा तशें ताची स्तुती. एका व्यक्तीच्या नांवा विशयांत जाणा जावन वा ताच्या सेवे विशयांत जाणा जावन कशें आमी त्या व्यक्तीची स्तुती करता तशेंच देवाच्या नांवा विशयांत जाणा जावन हांवें देवाची स्तुती केल्ल्या वेळार पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत ताची स्तुती पावता. म्हणजे स्तुती केल्ल्यान कसले आशिर्वादां म्हज्या जिवितांत येतात ते लोकांनी पळयचें, म्हज्या भाव भयणींनी पळयचें, म्हज्या कुटुंबांनी पळयचें, म्हज्या परगांवांत असल्या एकल्यांनी पळयचें. कित्याक तुज्या उजव्या हातांत बरोवन आसा न्हीत. ते देखून आराधन करच्या पयलीं आमकां आमी देवाच्या उजव्या हातांत वचून दिया. कित्याक देवाच्या उजव्या हातांत बळ आसा, सकत आसा आनी तें उजव्या हातांत दिल्लें कितेंच खंयच्याच सत्तेन ते देवाच्या मोगांतून आमकां मेकलें करूंक जायना. ते देखून आमी आमकांच त्या देवाच्या उजव्या हातांत आमी ओपसून दिवन आमी आराधन करया, ताची स्तुती करया आनी ताची आमी महिमा आज पळोवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. गीत गावन त्या जेजूच्या नांवाची पदवी आमी जाणा जावया. देवाच्या नांवाचें बळ आमी जाणा जावया. देवाच्या नांवाची सकत आमी जाणा जावया. देवाच्या उजव्या हातांत कितें आमी दिलां गे तें 100% आशीर्वादीत जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. संवसारी बापाय जर तर आमचो उजवो हात धरून आमकां चलयता जाल्यार तर थरकीचो बाप ताच्या उजव्या हातांत आमकां दिवन आमी जियेत आसतना त्या उजव्या हाताचें बळ तो दाखय नासतना रावात की. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून त्या उजव्या हाताचें बळ आज आराधन करचे हर एक आमच्या जिवितांत तें परगट जावन दी. ताजी सकत परगट जावन दी. उजव्या हाताचें बळ सरेस्परा आज आराधन करचे हर एका भाव भयणीक, आमच्या कुटुंबाच्या सद्यांक, आमचे कडेन मागणें विचारल्यांक, आमचे कडेन मागा म्हूण सांगिल्ल्यांक सगल्यांक बापा जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या उजव्या हाताक आमी ओपसून दिता. आमेन. कित्याक तूं बापाच्या उजव्या कुशीक बसून आसाय. तुजी हर एक आशिर्वादां बापाच्या उजव्या कुशीत तूं रिलीज करचो देव जावन आसतना त्या देखून तुज्या उजव्या हाताक सगळें दिवन आराधन करतना तुजी महिमा दाखय म्हूण मागता हांव जेजूच्या नांवान. आमेन. आमेन. मान आणि गौरव दिव्य सदा
सुरक्षिता दयाने कृपा तो वर्दसिता भक्ताच्या कोणात बुडून असलेल्या आत्मा मोजात निघतो रत्ना भक्ताच्या कोणात बुडून असलेल्या आत्मा मोजात निघतो रत्ना हालेलुया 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 ज्ञानाने ज्ञान मानाने गौरव दिव्या सदांतका आमचरया ज्ञानाने ज्ञान मानाने गौरव दिव्या सदांतका आमचरया तुझ्या जीवितांत दंडळी मेडा तोरावता तुझ्या जीवितांत दंडळी मेडा तोरावता नव्या जीवितांत मुझ्या ताळ्याता एक वेगाया तो गावया नव्या जीवितांत मुझ्या ताळ्याता एक वेगाया तो गावया हालेलुया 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 ज्ञानाने ज्ञान मानाने गौरव दिव्या सदांतका आमचरया ज्ञानाने ज्ञान मानाने गौरव दिव्या सदांतका आमचरया ज्ञानाने ज्ञान मानाने गौरव दिव्या सदांतका आमचरया जीवितांत दंडळी मेटा बर तडपावयर तोरावता तुझ्या जीवितांत दंडळी मेटा बर तडपावयर तोरावता नव्या जीविता मुझ्या ताळ्याता एक नवे गायन तो गावया नव्या जीविता मुझ्या ताळ्याता एक नवे गायन तो गावया नव्या जीविता फाटल्या जिणेक पाठ कर फाटल्या त्या संप्रदायाक पाठ कर क्रिस्ता मरिपात देवान आमकां कसलें जिवीत दिलां क्रिस्ता मरिपात आमी कोण जावन आसा क्रिस्ता मरिपात देव आमकां कशें वळखता क्रिस्ता मरिपात आमची कोडू कितें कण गेला क्रिस्ता मरिपात देव आमच्या जिवितांत आमकां कशें वळखता नेणांत की तुमची कोडू पवित्र आत्म्याचें मंदिर आनी देवाचो महिमेंत आत्मो तुमचे ते रास करन आसा ताका देवान क्रिस्ता मरिपात ताचो आत्मो आमचे थंय घाला तो बिया करता तो आत्मो न्ही तो धैर्यादीक आत्मो हर एका घडीतनी हर एका परिस्थितींत हर एका कश्टांत हर एका अकमानांत हर एका गूण जायनातल्या पिडेंत तो आत्मो आमकां देवाक आराधन करूंक शिकयता हालेलुया हालेलुया ताका म्हणटा सदांच खुशाली जाया कळनासतना म्हाका हर घडीतनी देवाक करगन दिया जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तांव देवाक कितलेंच जाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून कितें आमच्या जिवितांत जावं दी आमी देवाक करगन दिया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड स्तुती कर नमन कर जेजू सोम्यांक सदांकाल जिवंसो देव जावन आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया खंयच्याय परिस्थितींत आमचो देव आमकां सोण घालिना हालेलुया हालेलुया आमी मात्र देवाक सांडला पण देव आमकां सांडिना हालेलुया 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 आमी मात्र देवाक सांडला देव आमकां सोण घालिना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तो सदांकाल जिवंसो देव जावन आसा आज आसा फाल्यां आसा न्ही सदांकाल आदी आसलो आतां आसचो मुखार सदां
आमच्या संगताच रावून तो आमकां चलयता. हालेलुया. हालेलुया. आमी मात्र देवाक सोदता ते हांगा धांवता पूण हालेलुया तो देव म्हज्या सांगता आसा म्हणलो विश्वास म्हज्या जिवितांत म्हाका ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. सदांकाळ जियोंचो देव म्हज्या सांगता आसा म्हणलो म्हाका विश्वास आयलो जाल्यार म्हज्या जिवितांत म्हाका कितेंच उणें ना. हालेलुया. मरेकार पिडा येवं दी, सलवण येवं दी, विरोधपण येवं दी, दुस्मानकाय येवं दी, कुटुंबांची सांदी म्हाका तिरस्कार करून दी, म्हज्या विशयान कितेंय म्हणून दी, पूण म्हज्या देव म्हज्या सांगता आसा म्हणलो विश्वास असल्यार तीच म्हजी ग्रेस काय जावन आसा. हालेलुया. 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 देव म्हज्या सांगत आसा म्हणली ग्रेस काय आपले ताच्यान की वरती ग्रेस काय दुसरी ना. हालेलुया. आमचे लागीं करोड आनी पयशे आसूं दी, जर तर देव म्हज्या सांगत आसो म्हणलो विश्वास म्हाका ना. करोड आनी पयशे आसून म्हजे पयशे कडून हांव खंय धांवता जाल्यार खंय धांवल्यार म्हाका समाधान मेळना. केद्दल मनशार म्हजो बाबत क्रिस्त थंय या नांगे, वा देवान क्रिस्त मरिपात म्हाका कितें केलां म्हणलो विश्वास म्हज्या काळजांत या नांगे, तेद्दल मनशार म्हाका सुटका मेळोंक साध्यच ना. हालेलुया. हालेलुया. त्याच बावडतान आमी गीत गावया. स्तुती कर, नमन कर जेजू सोम्यांक सदांकाळ जियोंचो देव जावन आसा. स्तुती कर, नमन कर जेजू सोम्यांक सदांकाळ जियोंचो देव जावन आसा. स्तुती कर, नमन कर जेजू सोम्यांक सदांकाळ जियोंचो देव तो जावन आसा. ह्या संवसाराक आयलो सश्टेचो रसनात म्हज्या काळजांत आज आयला. ह्या संवसाराक आयलो सश्टेचो रसनात म्हज्या काळजांत आज आयला. उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास. उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास. अंकार भरल्या म्हज्या ह्या जिणेंत जेजू उजवाड जावन आयला. अंकार भरलेल्या म्हज्या ह्या जिणेंत जेजू उजवाड जावन आयला. तळयो पेटो आवाज गायता जेजूच्या नांवाची गाना. तळयो पेटो आवाज गायता जेजूच्या नांवाची गाना. आसात म्हाका सत्तेन आपल्या परच्या म्हज्या काळजांत आज आयला. आसात म्हाका सत्तेन आपल्या परच्या म्हज्या काळजांत आज आयला. उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास. उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास. मोरणाचेर सैत हेल्ल्या जेजू ताणें जिवीत जोडून दिला. मोरणाचेर सैत हेल्ल्या जेजू ताणें जिवीत जोडून दिला. नाचोन मोडून स्तुती हांव गायता जेजू रायांच्या त्या राया. नाचोन मोडून स्तुती हांव गायता जेजू रायांच्या त्या राया. मारेकार पातकाता म्हाका सुटका दिवच्या म्हज्या काळजांत आज आयला. मारेकार पातकाता म्हाका सुटका दिवच्या म्हज्या काळजांत आज आयला. उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास. उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास. मारेकार पातकाता म्हाका सुटका दिवच्या म्हज्या काळजांत आज आयला. मारेकार पातकाता म्हाका सुटका दिवच्या म्हज्या काळजांत आज आयला. रोमन्स 10:9 सांगता जेजूस समय म्हण तुज्या वंटांनी तो परगट उसारशी जाल्यार आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हण तुज्या काळजांत तूं सत्मानशी जाल्यार
तुका सडवण मेळटली. हालेलुया. हालेलुया. आणि कितेंय पोट्ट काणयो आमच्या काळजांत दवरल्यार आमकां सडवण मेळना. कसलेय बंडल मेसेज म्हज्या काळजा भितर दवरल्यार म्हाका सुटका मेळना. हांवें पयलें वळखून जेजस समय म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत सुटका जेजू विणे कोणूच दिवंक सकना म्हणून तो विश्वास म्हज्या काळजांत पयले मेळाचे. हालेलुया. हालेलुया. जेजूचो समय म्हण तुज्या वंटांनी परगट उसासी जाल्यार आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हण तुज्या काळजांत तूंच आत्माची जाल्यार तुका सडवण मेळटली. मेल्या उपरांत आमी कितें केलें रे म्हजी सडवण जीव आसलो मनीस करूंक शकना. हालेलुया. हालेलुया. मरच्या पयलेच जीव आसल्या देवाक हांवें सत्माचे उलोवच्या देवा लागीं मेळाचे तो उलयता आनी म्हजे पाताक रडोंक तो करपा दिता. हालेलुया. हालेलुया. आनी एक गीत गावन आमी देवाक महिमा दिया. जब से बार प्यारा यीशु आया मेरा जीवन बदल गया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. जब से प्यारा यीशु आया मेरा जीवन बदल गया. जब से मैंने उसे पाया मेरा जीवन बदल गया. जब से प्यारा यीशु आया मेरा जीवन बदल गया. जब से मैंने उसे पाया मेरा जीवन बदल गया. इस जहां की जिंदगी से मुझे छुड़ाया जान देकर. इस जहां की जिंदगी से मुझे छुड़ाया जान देकर. इसलिए मैंने यहाँ गीत गाया मेरा जीवन बदल गया. इसलिए मैंने यहाँ गीत गाया मेरा जीवन बदल गया. जब से प्यारा ओ यीशु आया ओ मेरा जीवन बदल गया. ओ जैसे मैंने उसे पाया मेरा जीवन बदल गया. जब से मैंने उसे पाया मेरा जीवन बदल गया. इस जहां की जिंदगी से मुझे छुड़ाया जान देकर. इस जहां की जिंदगी से मुझे छुड़ाया जान देकर. मेरा दिल मेरा मन मेरी छाया मेरा जीवन बदल गया. वैषम्य क्रिस्त म्हज्या जिवितांत केदळ आयलो गे त्या दिसतान म्हज्या जिवितांत एक बदलावण आयली. क्रिस्तान म्हज्या बसत कितें केलां म्हूण जाणा जालां गे त्या दिसतावन म्हज्या तोंडार एक परजळ आयलो. म्हज्या तोंडार एक संतोष आयलो. पयशे आसूं दी पयशे ना जावं दी कोणी गाळी मारून दी कितेंय म्हणून दी बापा ताका बक्षी कितें करता तें नेना म्हणलें उतार तें नायट म्हज्या जिवितांत हांवें जोड घेतलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. क्रिस्त आयिल्ल्या वेळार आमी सगळे केदळा हे आमी आपणयता गे केदळ आमचें जिवीत नंदन जाता. कितले म्हजे कडेन दुडो आसले रे बक्षणाचो स्पिरीट म्हजे कडेन येना. म्हाका दुखयलें बक्षूंक म्हज्या जिवितांत जायना. म्हजें जिवीत व्यर्थ. म्हज्या जिवितांतली बक्षूंक जायना जाल्यार म्हज्या जिवितांतली कसलीच पिडा ती गूण जायना. हालेलुया. हालेलुया. देखून बक्षणाचो स्पिरीट पवित्र आत्म्याच्या कृपे मार्फत आमी मागून घेवया. हालेलुया. हालेलुया. तुज्या जरीक म्हाका येवंक दी सोम्या. तुज्या जरींतले म्हाका पियोंक दी सोम्या.
थँक्यू जीसस. इतलो वेळ तुका आराधन करूंक तुजी स्तुती करूंक ती आमकां हो केलें. आतां तुजें उतर आयकुचे खातीर तूं आमकां सलन वळ. तुजें उतर आयकुचे खातीर आमचे कान तूं उक्ते कर. हे सगळे आमी तुज्या हातीन करता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळे बसया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. इतलो वेळ देवाक आमी आराधन केलें वा देवाची स्तुती केलें, देवाक महिमा दिलें. आतां आमी देवाचें उतर आयकुचे खातीर एक घडी बोर आमी मागणी करया. बापा, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमचे ते असली हर एकच कतकाय कणगण तुका आमी उलो मारता. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते वरचे गोट हांव तुका सांगतलो म्हणचे सांगलां. बापा, जेजूच्या नांवान तूं आमचे लागीं उलयताय देखून आमी तुका अर्घ दिता. आज तुवें आमकां दिल्लो वो संदेश, आज तुवें आमकां दिल्लें तें उतार, आज उलोवचें तुजें उतार परगट करचेल्याक आनी आयकतल्याक तें तुज्या कृपेन परगट करूंक आनी तुज्या कृपेन आयकूंक तुजें बळ, पवित्र आत्म्याची मसत, पवित्र आत्म्याची ससाय तूं दी म्हूण मागता. आनी तें उतार परगट करचें खंयच्याच म्हज्या बळांनी सक्तेन न्ही. तें तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल आनी कसलें बसवणें तुवें म्हाका दिलां गी. त्या बसवणाचेर पातयेवन ते उतार परगट करता आसतना आयकतल्यांक तें तुजें उतार जावं दी. जिणी बदलूंक, पाताक रडोवंक, तुजें तें एक जावंक तुजी कृपा वाळय म्हूण मागता. हें प्रार्थना करता ओपा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. हालेलुया. आयज पयलें वाचप वा आज पयलो संदेश वा आयज देवान आमकां दिल्लें तें उतार जावन आसा, तुज्या घरा कडेन आयिल्ल्या कोणाकच इन्कार करिनाका. आमच्या घरा बल आयचो संदेश जावन आसा, आमच्या घरा बगलार कोणी येता जाल्यार, आमच्या घरा लागीं कोणी आमकां मेळोवंक या आमचे कडेन उलोवंक या खंयच्याय इरादान येता जाल्यार ताका आमी इन्कार करूं नजो वा ताका आमी तिरस्कार करूं नजो. कित्याक सबार फावटी आमी तो देवान धाडिल्लोच व्यक्ती जावंक पुरो वा आमच्या कश्टाक स्पंदन करचो व्यक्ती जावंक पुरो वा आमच्या जिवितांत तो देवाचो दूत जावंक पुरो आमी नेणाव. पूण सबार फावटी आमी तिरस्कार करन आमच्या घरा बगलार आयिल्ल्यांक तिरस्कार करन देवाची आशिर्वादां वा तांच्या मुखांतर आमच्या जिविताक येवचें एक बदलावण वा तांच्या मुखांतर आमच्या घरांत येवचीं एक आशिर्वादां आमी होगडयल्यान जावंक पुरो. त्या देखून आयचें ध्यानाचें उतार जावन आसा उत्पत्तीच्या बुकांत 18व्या अध्यायांत पयल्या वळींतल्यान 10 वळी पर्यंत आमी आयकून घेवया. हेडलायन्स अशें आसा, देव अब्रामाक दिश्टी पडटा. मम्रेच्या पवित्र रुखा लागीं सर्वेस्पर अब्रामाक दिश्टी पडलो. तेन्ना अब्राम दनपराच्या दगेक तंबाच्या दारा लागीं बसून आसलो. ताणें वयर पळयलें आनी तेग मनीस थंय लागसार उबे आशिल्ले ताका दिसले. तांकां पळयतच तंबाच्या दारा कडसो उठून ताका मेळोवंक तो धांवलो आनी धरणीर सरपटोवन तो म्हणूंक लागलो, सायबानो, हांव तुमकां मानवालां जाल्यार तुमच्या सेवका सवे रावनासतना मुखार वचनाकात. हांगासर आमी पळयता अब्राम 3 व्यक्तीक वा 3 देवदूतांक तो पळयता.
ताच्या दारा लागीं वा ताच्या तंबा लागीं वा ताच्या घरा लागीं आयिल्ल्या 3 देवदूतांक तो पळयता. तो ताका देवदूत म्हूण ताका नेणा आशिल्लें जाल्यार तो ह्या 3 व्यक्तीक तो पळयता. पळय, मम्रेच्या पवित्र रुखा लागीं सर्वेस्पर अब्रामाक दिश्टी पडलो तेन्ना अब्राम दनपराच्या देगेक तंबाच्या दारा लागीं बसून आशिल्लो. ताणें वयर पळयलें आनी ते एक मनीस थंय लागसार उबे आशिल्ले ताका दिसले. तांकां पळयतच तंबाच्या दारा कडसो उठून ताका मेळोवंक तो धांवलो. ताच्या घरा लागीं आयिल्ल्या त्या 3 व्यक्तीक ताणें पळयतच तो मेळोवंक तो धांवता. सबार फुडें आमच्या जिवितांत कोणी आमगेर येता जाल्यार सबार फुडें आमी गेट तांची आसा वा बागील तांची आसा या आमी कुडा भितर बसचें आसा आनी भायर भुरग्यां लागीं सांगचें आसा डॅडी ना मम्मी ना म्हूण सांग म्हूण. हालेलुया. पूण अब्रामान तशें करूंक ना. ताच्या घरा आयिल्ल्या त्या अतिथी सत्कार म्हणटा आमी कन्नडान, ताच्या घरा लागीं घरा बागलार आयिल्ल्या व्यक्तीक सन्मान ताणें केलें. हे सन्मान केल्ल्या वरवीं ते कसले ब्लेसिंग ताका दिवन गेले आमी पळया मुखार. ताका पळयतच तंबाच्या दारा कडसो उठून ताका मेळोवंक तो धांवलो आनी धन्नीर सरपडोन तो म्हणा लागलो, सायबानो, हांव तुमकां मानवालां जाल्यार तुमच्या सेवका सवें रावनासतना मुखार वचनाकात. इल्लें उदक काडून दिता, तुमचे पांय धुवन रुखा पोंदाक विशेव घेया. म्हळ्यार आमच्या घरा लागीं आयिल्ल्या तो खंयचोय व्यक्ती जावं दे, खंयचोय दुस्मान जाल्यार जावं दे, कोणी तो जावं दे, आमच्या घरा बागलार आयिल्ल्या एका व्यक्तीक एक ग्लास उदक आमी दिनासतना पाटीन धाडूंक नजो. एक हिंदू भाव हांव टीव्हीर पळयता आशिल्लो, एक गुरुजी सांगता, तुज्या घरा बागलार कोणी येवं दी, ताका तो जेवता जाल्यार जेवण वाड, नाजाल्यार एक ग्लास म्हणी उदक पियोंक दी ताका आनी दिनासतना कांयच दिनासतना तूं ताका पाटीन धाडिनाका म्हणटा. प्रेज गॉड. हालेलुया. कित्याक त्या हिंदू भावाक समेत कळ्ळें गे आमच्या घरा बागलार कोणी एकलो येता जाल्यार तो देवदूत सांग पुरो गोतून आमकां कोण म्हण, पूण आमच्या घरा बागलार आयिल्ल्या तो कोणीय जावं दे ताका रेस्पेक्ट दिवचें आमचें काम जावन आसा. ही आमची जबाबदारी जावन आसा, ती आमचें ब्लेसिंग जावन आसा. हालेलुया. त्या देखून हाणें पळय अब्रामान, सायबानो, हांव तुमकां मानवलां जाल्यार तुमच्या सेवका समें रावनासतना मुखार वचनाकात. इल्लें उदक काडून दिता, तुमचे पांय धुवन रुखा पोंदा विशेव घेया. हांव इल्लो उंडो हाडटा, फुडें वेच्या पयलें तो खावन इल्ली गटाय घेया. ह्या पासत तुमच्या सेवकाच्या घरा तुमी आयल्यात. तांणी जाप दिली, तुवें सांगिल्ल्या प्रमाणे कर. हालेलुया. अब्रामान तांकां आयिल्ल्या त्या व्यक्तीक ताणें सन्मान केलें. तुमी हांगा रावा, तुमकां हांव जेवण तयार करता. म्हजे उतार तुमी आयका, बसा, हांगा विशेव घेया. हांव भितर वचून तुमच्या खातीर कांय म्हणी एक वेवस्था करता म्हणलें तांकां तो सांगी लागलो. म्हळ्यार तांकां ताणें रेस्पेक्ट दिलें. तो कोण म्हूण तांकां नेणा आशिल्लो, ते देवदूत म्हूण ताका नेणा आशिल्लो, पूण 3 व्यक्तीक ताणें पळय ताच्या घरा बागलार येवचें. ताका अब्रामान रेस्पेक्ट दिलें. तांकां रावा. तो मुखार म्हणटा पळय, हांव इल्लो उंडो हाडटा, फुडें वेचे पयलें तो खावन इल्ली गटाय घेया. ह्या पासत तुमच्या सेवकाच्या घरा तुमी आयल्यात. तांणी जाप दिली, तुवें सांगिल्ल्या प्रमाणे कर. अब्राम तुर्तान तंबाक धांवन सारसरशीं गेलो आनी तिका सांगी लागलो, बेगी 3 शेर पीठ मोड आनी बकर कर. उपरांत गोरवां आशिल्ल्या कडेन तो धांवलो. तरण्यांनी पडपडीत वासरूं ताणें विसलें आनी तें साकराक दिलें. साकरान तुर्तान रांदप केलें. उपरांत अब्रामान थंय दूद आनी रांदिल्लें मांस घेवन ताच्या मुखार दवरलें.
ते जेवतना अब्राम ताच्या बगलेक रुखा मुळांत उबो रावलो. ताणें ताका विचारलें, तुजी बायल सारा खंय आसा? ताणें जाप दिली, ती थंय तंबांत आसा. ताच्या पैकी एकल्यान म्हळें, फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव परतून तुमगेर येतलो तेन्ना तुज्या बायलेक साराक एक चरको भुरगो जातलो. सारा तंबाच्या दारा लागीं ताच्या फाटल्यान रावून हें आयकतली. प्रेज गॉड, हालेलुया. पळय कसलें ब्लेसिंग अब्रामान रिसीव केलें गे म्हणून घरा बागल्यार आयिल्ल्या त्या देवदूताक सन्मान केल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत सबार जाण आमच्या जिवितांत आमच्या घरा येवंक पुरो. सबार जाण आमकां बूद सांगचे खातीर येतात, या आमच्या बरें मागचे खातीर येतात, या बरें उलोवचे खातीर येतात, या तांचे सुख दूख शार करचे खातीर येतात, या कितेंय आमकां बूदबाळ सांगचे खातीर येतात. पूण तो देवाचो दूतगी कोण म्हूण आमकां गचना. पूण तांकां आमी हालेलुया तांणी सांगलें उतर आमी आयकल्ल्या वेळार वा ताका रेस्पेक्ट दिल्ल्या वेळार हालेलुया तें तूं काणगे या काणगे नासतना राव. पूण तें हांवें कितें मोगान आयकल्ल्या वेळार आयकून आयकतना आमकां इल्लें कश्ट जावंक पुरो. पूण हालेलुया इल्ल्या वेळा उपरांत आमगेर तावन गेल्ल्या उपरांत इल्ल्या वेळा उपरांत तें हांव करेक्ट नियाळ करीन जाल्यार हालेलुया हें सांगलें ताणें रायट की रॉंग गी म्हूण हांवें नियाळ करीन जाल्यार हालेलुया नियाळ केल्लें हांव रिसीव करीन जाल्यार तातूंत म्हाका ब्लेसिंग आसा. हालेलुया हालेलुया. सबार पटी आमच्या जिवितांत हालेलुया आमचीं भुरगीं थोडे पटी आमकां बूस सांगतात. ह्या आमच्या कुटुंबांची आवय बापाय आमकां बूस सांगतात भुरग्यांक. आमी इन्कार करता थोडे पटी हालेलुया डोंट केअर करता. तुमकां शिकप ना, तुमकां हें ना, तुमकां तें ना, तुमकां कळना. आमचें एज्युकेशन चडा, तुमी आदली 2022 तुमची मेंटॅलिटी म्हणून सबार पटी आमच्या जिवितांतले हालेलुया मुखार येवचें सबार खरगां हालेलुया आमच्या आवय बापाय मरी पाच, या आमच्या कुटुंबादारां मरी पाच, आमच्या भाव भयणी मरी पाच. कितेंय बरें ताणें आमकां बूद सांगलें हांवें रिसीव करीन जाल्यार मुखार येवची हर एक खरगां आमच्या जिवितांत आमी हाडोंक शकता. प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया. त्या देखून सबार फावटी आमी देवदूतांक आमी इन्कार केला. थोडे फावटी आमी कोणाच्या घरा गेल्ल्या वेळार सबार फावटी आमी बरें सांगया म्हूण त्या घरा वेता हालेलुया. तांकां कांय एक सुटका दिया म्हूण आमी वेता उलोवंक. कांय म्हयने हालेलुया तांचे कश्ट आमी पयलेच आयकल्ले आसतात. त्या कश्टाक एक स्पंदन करन त्या कश्टांत तांकां भायर हाडचे खातीर एक दोन उतरां आमी तांगेर वचून सांगया म्हणल्या हालेलुया ह्या सुवार्ता ह्या बरी खबर ह्या संदेश ह्या सर्गीचो संदेश तांकां दिया म्हूण आमी वेता हालेलुया. जाल्यार सबार फावटी आमकां सबार जाण आमकां इन्कार करतात, सबार जाण तिरस्कार करतात. हालेलुया. आनी मुखार म्हज्या घरा बागल्यार तूं पांय दवरी नाका. आनी मुखार हालेलुया असली खबर काणून तूं म्हज्या घरा येवं नाका. आनी मुखार हालेलुया असलो संदेश काणून तूं म्हज्या घरा येवं नाका म्हण सबार फावटी आमच्या जिवितांत आमकां आयकूंक मेळटा. हालेलुया. पूण हालेलुया कितेंय जावं दी आमकां आत्मान मेळ्ळ्यार व्हडणें हालेलुया. आमी गेल्ले त्या घराक ब्लेस करच्या खातीर हालेलुया. आमी गेल्ले त्या घराक हालेलुया तांच्या त्या परिस्थितींचे भायर काडच्या खातीर हालेलुया. कोणाचे कश्ट आयकून हालेलुया आमी हांसचे न्हय. म्हज्या कडेन कितें करूंक जाता वा कसलो संदेश हांवें तांकां दिवन त्या परिस्थितींतले हालेलुया कशें भायर काडचें म्हणलें आमच्या जिवितांत एक हालेलुया काळजांत एक डिजायर आसूंक जाय. हालेलुया. सबार फावटी हालेलुया सबार जाणांचे हालेलुया जिवितांतले कश्ट आयकून सबार घरां गेल्ल्या वेळार हाले आमकां आत्मान मेळ्ळा वा तिरस्कार मेळ्ळा वा निंदा मेळ्ळा. पूण हालेलुया ते सांगले उतार ती रिसीव करीन जाल्यार तांचो संपूर्ण ताका सुटका आसा, संपूर्ण ब्लेसिंग आसा. पूण सबार जाण हाले ते रिसीव करूंक रेडी आसनात. हालेलुया. थोड्या पडी सांगच्या ह्या गाडवान कालें म्हाका सांगचें म्हणलें सबार जाणांची चिंता बसता. हाका कालें बूद आसा, हो कालें शिकला म्हण
हाका कली जाणवय आसा. हांवें काल स्टडी केला म्हणून सबार जाणांनी हालेलुया आमकां सांगलें आसा. हालेलुया पूण देव गडवा मुखांतर मी उलयता. प्रेज गॉड. हालेलुया ल्हान भुरग्यां मरी देव उलयता. आमच्या घरांत कोणी हालेलुया कामाची आसा जाल्यार थोडेपणी तांच्या मरी पादवी देव आमच्या जिणेक उलयता. काल्याक आमकां ब्लेस करचे खातीर. हालेलुया ते देखून केदाळे आमी कोणाचेच उतार इन्कार करूंक नजो. हालेलुया कित्याक देव कोणा मुखांतर आमच्या जिवितांत बदलावण हाडूंक आशेता म्हण आमी नेणाव. सबारपणी टीव्ही मुखांतर जावंक बरो, सेवका मुखांतर जावंक बरो, घरांत आसलेल्या कामाच्या भुरग्यां मरी जावंक बरो. हालेलुया ल्हानशा नेणट्या भुरग्यांक जावंक बरो, मुखांतर जावंक बरो. आमच्या जिवितांत बदलावण हाडचे खातीर देव देवाच्या दुता बरी येवन हालेलुया उलयता. सबार पोटी हालेलुया एक दीस व्हडलो व्यक्ती हालेलुया सुसायड करूंक वेसो व्यक्ती हालेलुया अचानक लाईट तिनी गो बायला आनी दोग जाण भुरगीं काणून आनी म्हाका जिवीत नाका आनी म्हाका हालेलुया बचावी ना म्हणून हालेलुया सुसायड करूंक हालेलुया तो वेत आसतना लाईट ऑफ करतना ऑटोमॅटीक तांचो लाईट ऑन जाता टीव्ही शो आनी थंय एक देवाचो सेवक हालेलुया क्रिस्ताच्या संदेशा विशयांत उलयता. वा हालेलुया देवा विशयांत तो उलयता. वा बरी खबरे विशयांत उलयता. कितें म्हळ्यार हे कश्ट ही सलवणी हालेलुया हे कितेंय म्हज्या जिवितांत आयल्या जाल्यार ते बऱ्याक मुखार तुज्या जिवितांत ते बऱ्याक पडचे खातीर हालेलुया म्हूण तो उलयता. जरमाया 29 आनंदान बरयलें उतार हालेलुया तो डिक्लेअर करता. हालेलुया ते देखून कश्ट आयले, सलवणी आयले, विरोधपण आयले, पिडाशिडा आयले, सगळ्यांनी सांडून गेल्ले म्हणून हालेलुया ताका सुइसायड हालेलुया संपूर्ण नाही ते हालेलुया परिहार नाही. सुइसायड संपूर्ण परिहार नाही म्हणून तो उलयता. हालेलुया ते उलयल्लें वो सुसायड करूंक वेसो व्यक्ती हालेलुया आयकता. हालेलुया आनी तो निर्धार चेंज करता आनी कुडले इमिडिएट तो हालेलुया खंयचे टीव्ही चॅनल आहा पळय ताका तो फोन करता. हसलो हसलो मनीस उलयतलो ताजे फोन नंबर म्हाका दी म्हणून तो फोन करता आनी ताका कावन्सिलींग करता. हालेलुया ताका बुजयता आनी क्रिस्ताची उतरां दिता. क्रिस्त तुजे खातीर जिवंत आसा. ह्या संवसारांत कश्ट कंत बेजाराय आसातच पूण जेजूचेर तो विश्वास दवर म्हणून तो ताका हालेलुया बुजवणची उतरां दिता आसतना त्या परिस्थितींतले हालेलुया तो भायर येता. हालेलुया ते देखून देव आमच्या जिवितांत खंयच्या रुपार येता, खंयच्या रुपार उलयता म्हणून आमी नेणाव. त्या उतराक आमी अधीन जायना जाल्यार आमचें ब्लेसिंग आसा. हालेलुया हालेलुया आनी एक उतार आमी पळोवया. गणन बुकांत 22ನೇ ಅಧ್ಯಾಯಾಂತ 31ನೇ ವಾಕ್ಯಾಂತ ಹಂಗಸರ आमी पळयताव. मोबाबाचो राई मोबाबाचो राय जावन आसलो बालक इस्रायलांक शिराप दिवच्या खातीर बिलामाक आपयता. पूण बिलाम शिराप दिनासतना आशिर्वादीत ताका दिता. हालेलुया आशिर्वाद दिता म्हणजे देवाचें प्लॅन कितें. हालेलुया बिलामाक देवाचें प्लॅन कितें तुवें तांकां ब्लेस करचें म्हण. हालेलुया ब्लेस करचें म्हण. पूण हांगासर तो मोबाबाचो राय तो बालका तो इस्रायलांक शिराप घालचे खातीर बिलामांक आपोवंक धाडटा. पूण हालेलुया पयलें पूण देव ताका पयलेंच जागयता बिलामांक. हालेलुया देवाच्या दुता मुखांतर तुवें अशें करचें न्हय, तूं शिराप घालूंक वचनाका. हालेलुया तुवें ताका ब्लेस करचें, इस्रायलाक तुवें ब्लेस करचें म्हणटा. हालेलुया हालेलुया पयलें हांव म्हणटा मागीर तो बाळक ताका कितें करता की म्हळ्यार तो बालाम
कितें तो बाला कितें करता काय म्हळ्यार हाले तुका आणखी तुका हांव ग्रेस काय दिता, आणखी तुका हें दिता, तुका उंच उबारूंक हांव शकता. हालेलुया. तुज्या देवान तुका हालेलुया सांगल्या विरोध कितें हांव तुका कितें सांगता तें तूं करशी जाल्यार तुका आणखी हांव ग्रेस काय दिता, हांव तुका आणखी तुका आस्पदीक दिता म्हणून ताका भुलयता आनी ताका भुलता. हालेलुया. आनी हो एक निर्धाराक येता. हालेलुया. आनी तो देवा कडेन मागणें करता, हांव येता. हालेलुया. हांव येता म्हूण तो झगडतना देव म्हणटा तूं वच पूण शिराप मात्र घाली नाका. हालेलुया. हांगासर आमी पळया मोहतंदने वाक्यांत तेन्ना सर्वेस्परान बालामाचे दोळे उदके केले, पोत्यांतली भायर काडली तलवार हाती घेवन देवाचो दूत रस्त्यार उबो रावलो. ताणें पळयलो आनी तो धरणीर सश्टांग सरपडलो. सर्वेस्पराच्या दुतान ताका म्हळें, तुवें तुज्या गाडवाक कित्याक 3 फावटी ह्या परी मारलय? रस्त्यार आड रावंक आयिल्लो तो हांवूच. हांव हांगा आसतना तुजी वाट बंद जाता. गाडवान म्हाका पळयलो आनी तो 3 फावटी म्हाका सोडून कुशीक गेलो. हालेलुया. देवाच्या दुताक हालेलुया. हालेलुया. बालकाक हालेलुया. ह्या बिळामाक हालेलुया देवाचो दूत दिसना पूण ह्या गाडवाक देवाचो दूत दिसलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. पूण देवाचो दूत थंय आड रावलो कित्याक? हालेलुया. बिलाम देवाच्या हालेलुया उतराक विरोध वचूंक हालेलुया ताणें मेट काडूंक ताणें प्रयत्न केल्ल्या वेळार देव म्हणटा हालेलुया तूं पयलें देव ताका म्हणटा वचनाका, पूण ताज्या उपरांत हट्टी मनीस जाल्ल्यान तो हालेलुया देवा कडेन झगडटा आनी तो वेता. त्या वेळार देव ताका वच म्हण हालेलुया वच म्हणटा. तो हांगासर आमी पळया बालाम दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठलो आनी आपल्या गाडवाचेर बसका घालून मोआबाच्या फुडारा सांगता भायर सरलो. हांगासर मुखलें वाक्य पळय. हे मनीस ताका आपोवन व्हरूंक आयल्यात न्ही, उठ आनी ताजे सांगता वच, पूण जे कितें हांव तुका सांगता त्या शिवाय हेर कितेंच हांवें सांगचें न्ही. बालाम दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठलो आनी आपल्या गाडवाचेर बसका घालून मोआबाच्या फुडारा सांगता भायर सरून गेलो. हालेलुया. देवाक खुशी नातले. ताणें वेची ताणें हालेलुया बालकान ताका कालें केलें. हालेलुया. ताका कालें बुलयलें. ताका कालें हालेलुया हांव तुका हें दिता, तुका हांव हें दिता, तुका भांगार दिता, जाय जालें तुका दिता, हांव तुका व्हडलो एक हुद्दो दिता म्हण. पूण तुवें करी जाय जाल्यार काम इतलेंच तुवें वचोन तांकां शिराप घाली जाय म्हण. पूण देवाक तें खुशी नातलें. हो बुल्लो आनी घालूंक गेलो. हालेलुया. घालूंक वेता आसतना कोण आड रावलो? देवाचो दूत आड रावलो. आमच्या जिवितांत तशेंच सबार फावटी आमी हालेलुया हालेलुया आई बापाय सांगतात, भाव भयणी सांगतात, कुटुंब सांगता हालेलुया, बापाय सांगता, घरांतली सांगता तुवें तशें करचें सारकें न्ही, दीस इज रॉंग, हे रॉंग मॅट तूं काडते आसाय, रॉंग स्टेप तूं काडते आसाय म्हूण हालेलुया. कितले पटी हांव बापायनी सांगल्या रे, कुटुंबदारांनी सांगल्या रे, कोणा मुखांत्र हालिश्टा मुखांत्र देवान उलयलें रे. सबार फावटी आमी कितें करता? हालेलुया आमची खुशी करता. केदार हालेलुया देवाची खुशी सण हालेलुया देवाच्या ताळ्याक हालेलुया कान दिसतना आमची खुशी आमी करता आसतना हाल आमचे सगळे वाटो बंद जाता. कित्याक देवाक तें पसंद ना. हांगासर पळय, तो गाडवार बसून वता आसतना पूण तो गेलो, तें पळोवन सर्वेस्पराचो राग पेटलो आनी ताची वाट आडोवच्या खातीर सर्वेस्पर दूत ताच्या वाटेर येवन रावलो. तो गाडवाचेर बसून वेतलो आनी ताचे 2 सेवक ताचे बरोबर आशिल्ले. पळय, आमच्या जिवितांत हालेलुया देव आमचे लागीं 100% उलयता. खंयचे एक काम करच्या पयलें, खंयचे एक स्टेप काडच्या पयलें देव कोणा मुखांत्र म्हणी हालेलुया उलयता. हालेलुया उलयल्लें तें देवान उलयल्लें वा देवाच्या दुतान उलयल्लें म्हण आमकां समजना आनी आमी कश्टाक सांपडता. कित्याक देवाचो दूत हांवें मुखार वचना अशें आड रावला. आमची कसलेंच कामां सक्सेस जायनात. प्रायस गॉड. हर एक आमच्या
आमच्या जिवितांत कितेंय घडच्या पयलें, कसलेय अनवार येवच्या पयलें, कसली एक पिडा शिडा येवच्या पयलें सबार पटी देव कोणा मुखांतर मी उलयता. हालेलुया. उलयल्ल्याक हांवें इन्कार केल्यार कितें जाता गे म्हळ्यार देवाचो राग पेडटा. हालेलुया. आनी देवाचो दूत हाले तुज्या हर एका कामाक आड रावता आनी तुवें खंयच्या हाती काम केल्यार तें सक्सेस जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. इतलें ताका बिळामाक हालेलुया देवान सांगलें जाल्यार तो गाडवार बसून गेलो, तो मुखार गेलो. हालेलुया. हालेलुया. मुखार देवाचो दूत रावलो, ताका मुखार वचोंक ताणें सोडूंक ना. लास्टाक हालेलुया गाडाव उलयलें. लास्टाक हांगासर पळय गाडाव उलयता तेन्ना सर्वेस्परान गाडवाचें तोंड उगडलें आनी त्या गाडवान म्हळें हांवें तुका कितें केलां. त्या देखून आमच्या जिवितांत, आमच्या घरांत, ह्या कुटुंबांत कोणीय जावं दी एक गाडाव असो जावंक पुरो म्हळ्यार ताका कांय शिकप ना जावंक पुरो. हांवें चिंता तो एक गाडाव म्हजो एसिस्टंट जावंक पुरो, म्हाका व्हडली पदवी आसा, म्हाका व्हडलें शिकप आसा, म्हाका व्हडली जाणवय आसा, हांव डॉक्टर शिकलां, हांव PhD केलां म्हूण आसूंक पुरो. सबार पटीन देव आमच्या जिवितांत मुखार येवच्या खरगा खातीर ल्हान भुरग्यां मरिपात उलयता. हाली एक गाडाव जावन आमच्या घरांत हालेलुया. हालेलुया. टॉयलेट धुतलो जावंक पुरो, आमच्या घरांत एक ल्हानशें काम करतलो जावंक पुरो, ताच्या मुखांतरी आमच्या जिविताक देव उलयता 100%. जर तर हालेलुया तें गाडाव म्हणून ताका कितें समजून येना, ताका एज्युकेशन ना म्हणून हाले ताका इन्कार करीन जाल्यार म्हज्या जिवितांत मुखार एक घंटांतर राखोन आसता. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून हर एका घडीच्यानी देव खंयच्या ना खंयच्या रितीन हांवें आनी तुवें बचाव जायचें म्हणून सबार रितीनी तो उलयता. हालेलुया. आनी प्रवादी मुखान तो उलयलो, मोइशे मुखान तो उलयलो, इसाया प्रवादी मुखान तो उलयलो, एझेकियेल मुखान तो उलयलो आनी लास्टाक नव्या सल्ल्यांत जेजू क्रिस्तांवर तो उलयलो. त्या देखून देवाचें उतार सांगता हालेलुया. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो गे ताजे एकल्याच पुता ह्या संवसाराक धाडलो, ताका सतमंतल्याक, ताका सतमंतल्याक कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत लाभच्याक. आज म्हाका सासणाचें जिवीत जायचें जाल्यार, आज म्हाका बचावेची वाड जायची जाल्यार, असल्या परिस्थितींत भायर येचें जाल्यार देवाच्या ठाळ्याक हांवें कान दिवचें, वा देवाच्या उतराक हांवें कान दिवचें, वा देवाचें उतार कोणा मुखांतर म्हणे, अनपडा मुखान म्हणे देव उलयता वय जाल्यार हांव कितलो व्हडलो शिकपी जावं दे, कितलो व्हडलो याजक जावं दे, कितलो व्हडलो सेवक जावं दे, म्हज्या जिवितांत मुखार येवच्या हर एका खर्गाक देव कोणा मुखांतर म्हणे तें खर्ग तुज्या जिवितांत येवन असो म्हणून देव मोग जावन असो जाल्ल्यान तो उलयता. त्या उतराक हांवें इन्कार केल्ल्या वरवीं, देवाच्या उतराक इन्कार केल्ल्या वरवीं देवाचो दूत म्हज्या हर एका कामाक आड रावता. हालेलुया. कशें त्या बिळामाक देव हालेलुया गाडवार बशिल्ल्या बिळामाक मुखार वचून ताणें सोडून गे दूत आड रावलो गे, ताची खंयचीच कामां सक्सेस जावना. ते कित्याक? हालेलुया. हालेलुया. देवाचें प्लॅन जारी जाल्लें. त्या देखून जाणा जाय जे म्हज्या जिवितांत हांवें कितेंय केल्यार देवाच्या कुशे विरोध तूं सक्सेस जायनाय. म्हज्या जिवितांत सक्सेस जावचें देवाचें प्लॅन मात्र. हालेलुया. जर तर आज हांवें म्हज्या जिवितांत म्हजीच कुशी करन हांव जियेला वयस जाल्यार एक घडी भर आमी देवा लागीं बक्षण मागया. कशें हालेलुया. कशें तो बिळामा हांवें पाठाक केलें म्हणालो. हालेलुया. हांवें देवा विरोध वचून सूख केलें म्हूण ताणें कशें ताणें हालेलुया तो म्हणलो गे. तशेंच आमच्या जिवितांत आज देवाचो ताळो हाले मुखार आमच्या हालेलुया येवच्या हर एका खर्गाक देव उलयला. हालेलुया. उलोवन हांवें इन्कार केल्ल्या वरवीं आज म्हजें तें खर्ग म्हज्या जिवितांत मुखार रावलां वयस जाल्यार आज देवा कडेन त्या खर्गान तें भायर येवच्या खातीर आमी बक्षण मागया. कित्याक आमचो देव बक्षचो देव जावन आसा. तर एक घडी भर आमकांच आमी देवाच्या हातांत ओपसून दिया. बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन
हो संदेश ऐकूनच्या हर एका भावा बहिणीक तुझ्या आजीन करता. हो संदेश ऐकलो कोणी भावानी बहिणी उतार ऐक नसतना हालेलुया तुझ्या उतरा कधी न जाय नसतना हालेलुया तुझ्या उतरा ते हालेलुया सांगून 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 निराश त्या उतराक अखमान करणं निग्लेक्ट करणं आज कोणी कष्ट असा वय जाल्यार हो संदेश ऐकतलो आज हालेलुया जेजू म्हज्या पातक्याची काकोट कर म्हणत वय जाल्यार तुझ्या नावाची महिमा ताजे थंय रिलीज जावं दे. तुझ्या नावाची आशीर्वाद ताजे थंय रिलीज जावं दे. तुझ्या नावाचे हर एक वाटो उदके जावं दे. जर तर तूं ओपन करीत जाल्यार कोणाकी बंद करूंक जायना. तुवें बंद करताय वय जाल्यार कोणाकी ओपन करूंक जायना. आज हे उतार आयकलो कोणी ते रिसीव करता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताजे हर एक बंद जाल्ले वाटो ओपन जावं देत. ताच्या जिवितांत काळोख नपय जावं दे. ताच्या जिवितांत क्रिस्ताचो उजवाड रिलीज जावं दे म्हूण मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. ह्या उतरां मरे पाद देव तुमचे आशीर्वाद.